बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सत मानता देवा, सोद पदवेदार बापा, सरकार आणि प्रतिमेच्या रचणारा आणि जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं करपी संभवलो, आंकवार मरितान जल्मलो, पंच पिलता काळ ताणें कश्ट सोंसले, ताका कुर्सा चडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मध्ये देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, सरकार चडलो, सोद पदवेदार देवा बापाच्या अस्व्याक पोसला, तुवें थंय जिवे आनी मेल्ल्यांची मंजूरी करूंक येतलो. सात मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे बगसणे, कुडीचे जिवंतपण, सासणाचे जिवीत. आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताणेन पडू दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आती आनी सदां काल. आमेन. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां तान्नेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सात आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सात आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सात आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सात आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सात आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सात आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सात आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सात आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सात आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सात आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. महिमा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्या, जसो आदी आतां आनी सदां काल. आमेन. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो एक रायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां तान्या पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आनी सदां काल. आमेन. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां तान्नेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सात आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सात आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सात आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सात आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर
काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू महिमा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्या जसे आतां आनी सदां सदां काल आमेन. आमचे पप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो एक रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पथकां बोगोस आनी आमकां तारण्या पडू दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सांत आंतोन उत्सुर्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पथकां बोगोस मिनीन जेजू सांत आंतोन उत्सुर्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पथकां बोगोस मिनीन जेजू सांत आंतोन उत्सुर्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पथकां बोगोस मिनीन जेजू सांत आंतोन उत्सुर्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पथकां बोगोस मिनीन जेजू सांत आंतोन उत्सुर्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पथकां बोगोस मिनीन जेजू सांत आंतोन उत्सुर्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पथकां बोगोस मिनीन जेजू सांत आंतोन उत्सुर्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पथकां बोगोस मिनीन जेजू सांत आंतोन उत्सुर्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पथकां बोगोस मिनीन जेजू सांत आंतोन उत्सुर्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पथकां बोगोस मिनीन जेजू सांत आंतोन उत्सुर्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पथकां बोगोस मिनीन जेजू महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आनी सदां सदां काल आमेन. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां बोगोस आनी आमकां तांण्यान पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पथकां बोगोस मिनीन जेजू सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पथकां बोगोस मिनीन जेजू सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पथकां बोगोस मिनीन जेजू सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पथकां बोगोस मिनीन जेजू सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पथकां बोगोस मिनीन जेजू सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पथकां बोगोस मिनीन जेजू सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पथकां बोगोस मिनीन जेजू सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पथकां बोगोस मिनीन जेजू सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पथकां बोगोस मिनीन जेजू सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पथकां बोगोस मिनीन जेजू महिमा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. मागणे नमान तुका सांत आंतोन तूं वर्तुताय फूल निर्मळ्याचे आनी अनोद क्रिस्तांवपणाचो. हांव तुका मानतां जाणटिकायेच्या आनी देव मोगाच्या बोरब्या आनी कुशाल बरीच जाता इतल्या देण्यांनी देवान तुका बोरला म्हूण दिवन भोव कालतेपण काकूत आनी मिलाग्री करचे देणे. व्हडा बोरवाश्यान आनी कालतेपणान हांव तुजे लागीं मागतां विनोद कोर म्हूण ह्या किरकोळा पातक्या पासून जो एका आकांताच्या वेळार तुजे लागीं मागतां. मागता त्या मोगा पासून मिनीन जेजूच्या जो तुवें केलेलोय इतले पावटी तो तुज्या हातार खेळटा आसतना एक कोणती सांपळल्यांच्या आदारा तूं ओळखताय कितली म्हाका गरज ती ह्या देण्याची जे तुजे वरवीं मागता. आमेन.
As we saw in the previous stage of our journey to discover the relics of St. Anthony, part of his left forearm was donated to the Republic of Venice by the friars of the Basilica. Now, the Venetians were well aware of their military inferiority with respect of the vast army of the Ottoman Empire and the imposing fleet, and therefore sought the protection of their dear St. Anthony. Part of the forearm, however, remain here in the Basilica. So let's go to the chapel of the relics. Follow me. We have now the opportunity to see St. Anthony's radius, that is, the part of his left forearm that has remained in Padua. This precious reliquary that contains it was donated by Victor Amadeus II of Savoy in 1672 to thank the saint for healing him from a severe illness. Next to this relic, we have a reliquary which holds the saint's finger. This is a very ancient reliquary in gilded silver, and it portrays, as you can see, the saint holding the relic. Paduans know this relic very well because every year on June the 13th, the saint's feast day, it is carried in procession by the minister provincial of the friars. I've always asked myself, but why in 1263, at the time of closing the coffin after finding the saint's tongue and chin perfectly preserved, St. Bonaventure decided to remove the left forearm from the coffin? Why expose it to the veneration of the faithful if it was only a set of bones? I believe that with this relic, St. Bonaventure wanted to underscore a very important aspect of St. Anthony's personality, his love for the poor. In fact, as a Franciscan friar, Anthony never ceased to extend his hand, or rather his entire arm, to anyone who needed his help. He was always on the side of the downtrodden and the poorest of the poor, women, children, the elderly, prisoners. He fought courageously against usurers, a widespread practice in those days, and even managed to change unjust laws. In short, he was one of humanity's first great defenders of human rights. It need not surprise us, therefore, if immediately after his death, a few charitable initiatives arose around the Basilica to help the poor in St. Anthony's name, thus giving rise to the Bread of the Poor. Pope St. John Paul II has recalled that this initiative has never failed, even in the most difficult years marked by misery and poverty, such as those of the two world wars. In time, it had brought it in today's St. Anthony's Charities, which works effectively on all continents and makes the less fortunate feel the balm of fraternal love. Archaeologists have turned up ample evidence of devotion to relics dating back to the deaths of Peter and Paul. The first Christians, in fact, took great care to preserve the remains of the apostles, and many pilgrims, despite the persecution, flocked to Rome to venerate them. And this happened not only for the remains of the apostles, but also for those of the martyrs. This was in stark contrast with the traditions of the Romans and the Jews, who, like most ancient peoples, considered the bodies of the dead contagious and unclean, or at least not spiritually life-giving. With the end of the persecution, Christians began to build churches precisely over the tombs of the apostles and the martyrs, such as, for example, the Basilica of St. Peter, or of St. Paul's outside the walls, or of St. Lawrence, or St. Agnes. We could call these buildings reliquary churches because they were built over the tombs of the apostles and the martyrs. And so it was that over time it became customary for all Catholic churches
to deposit a small relic of a saint within a sealed cavity inside the altar over which Mass was celebrated. In the general instruction of the Roman Missal, we read, "The practice of the deposition of relics of saints under the altar to be dedicated is fittingly retained. However, care should be taken to ensure the authenticity of such relics." So every time you participate in the Holy Mass, remember that under the altar where the Eucharist is celebrated, there is a relic, a memory of a man or a woman who knew, by following the example of Jesus, how to transform his or her own life into a gift. I've now returned to the Chapel of Relics to pray with you in front of these two important relics of our dear St. Anthony, the radius and the finger. Dear St. Anthony, during your earthly pilgrimage, you lived in the midst of difficulties and dangers, yet you were always encouraged and upheld by prayer. Make us more obedient to the teachings of the Lord, more diligent in prayer, and comfort us always with your protection. Amen. Sordes morazo polvon, sodora moros voto, sordes morace mundi, sodra moros usvode, machado razoluia, ajabundi razoluia. Soglang तुमकां देव बरो दीस दिवं आनी मागीर मोगाचो येवकारी आयचे मिसाचे भेटेन आयची मिसाची भेट आमी भेटयता देवाक दिनवासून नेतन सेबेस्टियन आयज ताचो पयलो जल्माचो दीस देवाक आमी दिनवासुया आनी ताचेर भरपूर देवान आशिर्वाद घालूंक आनी ताची वाड जावंक मागुया. दुसरें इंतेसांव आमी भेटयता सोपून गेल्ल्या गाब्रियल नेविस फेर्नांडीस हाच्या ओतम्या पासत देवान ताका सर्गीचें सूख फावो करूंक हे भेटेंत आमी मागुया. तशेंच आमच्या मागण्यांत आयज दवरुया एंटनी डिसुजा आयज आपलो जल्माचो दीस मनयता आनी मारियो आनी एलन फेर्नांडीस आयज आपल्या लग्नाचो दीस मनयतात. देवान तांचेर सगल्यांचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया. हेर सगळी आमची मागणी आमी देवा मुखार दवरुया. आमच्या लोकां पासत मागुया जीं कोण बरीं नात जीं कोण सेवा करतात तांचे पासत दोतोर नर्सी हेल्थ वर्कर्स आनी हेर सगळीं आसात तांचे पासत मागुया. आमच्या सरकारा पासत मागुया बो करून बरे ते निर्णय तांणी घेवंक आनी लोकांक फटयना जावंक आमी आमच्या सरकारा पासतूय मागुया. आनी हेर सगळी आमची मागणी इल्लोसो वेळ ओगीच रावन देवा मुखार दवरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. गरीब ती सुभागी भाव भयणीनो
गरीबसाणीन जिवप म्हणल्यार देवाचेर पातयेवन जिवप. बो करून आमकां जण एकल्याक हें देणें मागुया. आमी देवाचेर सगल्या वेळार पातयेवन रावूंक. आमचे लागीं घडये दुडू आसत, गिरेस्काय आसत, कितेंय आसत, पूण जो कोण देवाचेर पातयेना तो खरेपणी एक गरीबसाणीन सांडलेलो म्हणूंक जाता. तर जायते फावटी आमी हो विस्वास देवाचेर दवरूंक चुकल्या. आनी जीं कोण गरीब आसात, खरेंच आर्थीक गरिबीन जीं कोण जियेतात तांकां आदार दिवंक, दुसऱ्यांक वयर काडूंक आमी जायते फावटी चुकल्या, उद्धार जावंक चुकल्या. असले आमच्या चुकीचे हे मिसाचे सुरवातेक आमी बोगसणे मागुया. हांव पातकी सुरपतवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव चड सांगता, मनान चिंतून तोंडाक सारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून लागीं सदांच सांगवार बरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवूं. सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. आमच्या मागण्यांत दवरुया रेजिना मुंदी स्कूल आयज 50 वर्सां भरतात ह्या इस्कॉलाक. तर ह्या इस्कॉलान शिकल्यात तांचेर, शिकयतात तांचेर आनी मॅनेजमेंटाचेर भोव करून आमचे क्रिश्चन ब्रदर्स आसात तांचेरूय आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागुया. जरी सांजेर तांचें मीस जातलें, ऑनलायन मीस जातलें, ह्या वेळार सगळीं आमी तांचे पासत मागुया. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, बरें तें सगळें तुजेच तावन उपजता. तुज्या मना सारकें आमी चिंतूंक जाय तें तूंच आमचे मतीन घाल आनी तशेंच करूंक आमकां आदार दी. हे आमी विनंती करून मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासना. भाग्यवंत पावलून कोरिंदकारांक बरयलोले दुसरे चिटीची सुरवात. पावलू देवाचे कुशेन जेजू क्रिस्ताचो दोन दूत आनी तिमोत आमचो भाव कोरिंत शारांत आसलोले पवित्र सोबेक आनी आकायेंत शिपडलेल्या पवित्र केल्ल्या भक्तांक ही चीट बरयतात. देव आमचो बाप आनी सोमी जेजू क्रिस्त तुमकां कृपा आनी शांती दिवं. देवाक आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वाखाणणी. तो काकलुतीचो बाप आनी सगळे बुजवणेचो देव. सगळ्या आमच्या दुखी कोंतींनी तो आमकां धीर दिता. हे पोरी आमी देवा कडली घेतलेले बुजवणेन सगळे तरेच्या त्रासांक सांपडलेल्यांक धीर दिवंक शकता. जशें क्रिस्ताच्या कोश्टांनी आमकां भरपूर वांटो मेळटा तशेंच क्रिस्ता उद्देशी ताचे बुजवणेंतूय आमकां भरपूर वांटो मेळटा. आमी आटेविटे काडटा तर हें तुमचे बुजवणे आनी सोडवणे खातीर. आमकां बुजवण मेळटा तर हें तुमकां बुजवण मेळचे खातीर. अशें आमी आतां कोश्ट भोगता तेच तुमी थीरपणान भोगूंक पावतल्यात. तुमचे विशीं आमचो बरवासो थीर, कित्याक आमच्या कोश्टांनी तुमी भागीदारां जावं. आमचे बुजवणेंतूय भागीदारां जातल्यात म्हूण आमी जाणाव. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब जातलो, चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. जबाब. चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड.
सगळ्या वेळा सर्वेस्पराक दिनवासतलो. ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंठांचेर आसतली. सर्वेस्परा सवें म्हज्या ओतम्याक वडवीक मेळटा. हें आयकून खालत्यांक भोगतलो संतोश. जबाब: चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. म्हजे सांगाती सर्वेस्पराची किर्ती गाजोयात. एका ताळ्यान सगळीं ताचें नांव वाखाणुया. सर्वेस्पराक हांव आशेन सोदतां. तो म्हाका जाप दिता आनी सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. जबाब: चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. ताचेर दोळे लावून रावात. तुमी संतोशान मुरगोडटल्यात. तकली पोंडाक घालूंक तुमकां कोदींच पडचें ना. दोळदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली आनी सगळ्या आकांतांतलो ताका निवारलो. जबाब: चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. ताच्या सेवका भोंवती वेदो घालून सर्वेस्पराचो दूत तांकां राखून दवरता. चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. ताच्या गोपांत आस्रो सोदता तो मनीस भागी. जबाब: चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. उद्गार. Soy Salvestora, soy Salvestora, soy, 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 soy. Soy Salvestora, soy Salvestora, soy, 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 soy. कुशाल आनी संतोश बरीत जायात. सर्गार भोव व्हडली मजुरी तुमची. Soy Salvestora, soy Salvestora, soy, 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 soy. Soy Salvestora, soy Salvestora, soy, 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 soy. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. लोकाच्यो उरपोंची पळोवन जेजू दोंगरार चडलो. थंय तो बसलो आनी ताचे शीस ताचे सरशीं आयले. तेन्ना तांचे कडेन उलोवन अशें तो शिकोवंक लागलो. खुशे मनान गरीब ती सुबागी, सर्गीचें राज तांचें. शांत ती सुबागी, प्रितूम तांचें दायज. रुदन करतात ती सुबागी, देव तांकां बुजवण दितलो. प्रमाणीकपणाक तानेतात आनी भुकेतात ती सुबागी, देव तांकां दादोशी करतलो. दयाळ ती सुबागी, देव तांची दया करतलो. काळजान नितोळ ती सुबागी, ती देवाक पळयतली. सवस्तकाय करतात ती सुबागी, देव तांकां आपली भुरगीं म्हणटलो. प्रमाणीकपणा खातीर दुमाळो सोंसतात ती सुबागी, सर्गीचें राज तांचें. म्हजे खातीर तुमकां अपमानतीत, तुमकां दुमाळो दितीत आनी सगळ्या जिन्सांचें वायट तुमचेर आड उलयतीत तेन्ना तुमी सुबागी, खुशाल आनी संतोशभरीत जायात. सर्गार भोव व्हडली मजुरी तुमची. तुमचे आदल्या प्रवाद्यांकूय तसोच तांणी दुमाळो दिल्लो आसा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वाखाणी तुका क्रिस्ता. गरिबी हटाव, इरेडिकेट पॉवर्टी. भाव भयणींनो, ह्या दिसांनी आमी आयकलां सस्टेनेबल डिवेलपमेंट गोल्स हाचो एक इंडेक्स म्हणलेलो आसा. म्हणजे
हे सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट गोल्स जे आमकां एकवटीत राष्ट्रान दिल्ले आसा, युनायटेड नेशन्स 17 डेव्हलपमेंट गोल्स, जे आख्या विश्वाक लागतात, सगळ्या संवसाराक लागतात. एक देश कशे भाशेन आपले परफॉर्मन्स करता ताचेर एक इव्हॅल्युएशन जाता. आमच्या भारतान नीती आयोग म्हणलेलो आसा, नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ ट्रान्सफॉर्मिंग इंडिया, आनी ते हे इव्हॅल्युएशन करतात. एक स्टेट जी आसा तांणी कशे भाशेन परफॉर्मन्स केला. आनी फाटल्या दिसांनी पेपराचेर वाचून आमी गडे खुशाल जाल्या, आमचो सरकार खुशाल जाला, आमचो चीफ मिनिस्टर खुशाल जाल्लो, कित्याक गोवा इज अमंग द टॉप 4. आमचें परफॉर्मन्स एकदम बरें आसा. तातूंतलो पयलो गोल जो आसा सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट गोल, इरेडिकेट पॉवर्टी, गरिबी हटाव, आनी तातूंत आमच्या गोंयच्या राज्याक खेरीत भाशेन बरोच स्कोर मेळ्ळा, 83 आउट ऑफ 100. म्हणजे जे बरे परफॉर्मन्स जे आसात तातूंत आमचें राज्य आसा. आनी ओवरऑल आमकां 72 मेळ्ळा. 72 स्कोर म्हणल्यार डिस्टिंक्शन कशें जालें, बरे मार्क्स पडले आमकां. तर सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट गोल्स आसात ते मेळोवपा वाटेन एटलिस्ट हो इंडेक्स जो दिल्लो आसा नीती आयोग हांणी, तातूंत आमचें गोंय उंचल्या पांवड्यार आसा, ज्यो टॉप स्टेट्स आसात तांचे मदें. आनी तांकां आमी म्हणटा फ्रंटलायनर्स. तर आमचें राज्य जरी तर फ्रंटलायन आसा जाल्यार पयलो गोल जो आसा इरेडिकेट पॉवर्टी, तातूंत आमकां इतले जरी तर पडल्यात जाल्यार आमचे मदें आतां गरिबी उणी जावपाक जाय, गरीबसाण उणी जावपाक जाय. आयचें देवाचें उतर हे गरीबसाणीचेर आमचें मन घालता. आयचें शुभ वर्तमान आमचे मुखार ही भाग्यां दवरता, आनी भाग्यां सुरूच जातातूच एक गरीबसाणीचेर. पयलें भागी खुशे मनान गरीब ती सुभागी, हाचेर घोडे नियाळ आमच्यान जायते तरेन करपाक जाता. पूण आयच्या दिसा खेरीत भाशेन हे सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट गोल्स आसात तेंय मतीन दवरून आमी चिंतुया. भाग्यून पावलू खेरीत भाशेन म्हणटा, जंय गरीबसाण आसा थंयसर मागीर वायट वीस जे आसात ते येतात, वायसीस. कित्याक ज्या कोणा लागीं ना ताका चोरचें पडटा, ज्या कोणा लागीं ना जाका कोण दिना, जाचे लागीं ना देखून ताका दुसरे कुशीन उडयतात, मार्जिनलायज्ड करतात. आनी असल्या वेळार जे कोण गरीब आसात, गरीब म्हणल्यार सारकेच गरीब, तांचे लागीं कांयच ना, खावपाक जेवपाक आपण साल्वार जावन उरपाक, सर्वायवलाक तांचे लागीं कांय ना, चोरचें पडटा, वायसीस भितर सरता. चोरता देखून कोण धोत्ता ताका मारूंक पडटा. भाग्यून पावलू हाचेर आपलो नियाळ करता. तर असल्या संदर्भान ही गरीबसाण पयस करूंक भाग्यून पावलू आयच्या पयल्या वाचपान कोरिंतकारांक चीट बरोवन सांगता. कोरिंतकार म्हणल्यार आमकां उगडास आसतलो. कोरिंत म्हणटात ती एक पोर्ट टावन, जे भाशेन आमचें वास्को शार आसा. आनी ह्या पोर्ट टावनान जायते जाण वेपारी, जायते जाण गिरेस्त मनीस. तर असल्या मनशांक खेरीत भाशेन ही दुसरी चीट बरोवपाक सुरवात करता आसतनाच आयज कोरिंतकारांक बरयल्ली दुसरी चीट सुरू जाता. सुरू करतनाच खेरीत भाशेन एक गरीबसाणीची खबर तो सांगता. जे कोण गरीब आसात तांकां आदार दिवंक देव आमकां बुजवण दिता. देव हे जे कोण गरीब आसात तांचो बुजवणदार, त्याच बरोबर जांचे लागीं आसा आनी दुसरे तरेची गरीबसाण घडी आसा, तांकां मोनाची आसा, काळजाची आसा, समजपाची घडे गरीबसाण आसा, असल्यांकूय देव आपूण बुजवण दिता. आनी हे बुजवणेन देव जायती देणी आमकां दिता, म्हणुया गिरेस्तकाय दिता, गूण दिता. तर हें सगळें जें देवान दिलां ती देवाची बुजवण आमकां गरीबांक, आमी सगळीं गरीब एक ना जाल्यार एक भाशेन. आनी हे भाशेन जरी तर देव बुजवण दिता जाल्यार ताचो हेतू दुसरे जे कोण आसात, म्हणजे दुसरे गरीब आसात तांकां आमी आदार दिवन वयर काडूंक शकता, अशें म्हणून आयज भाग्यून पावलू आमकां ह्या पयल्या वाचपान सांगता. तर भाव भयणीनो, हो इंडेक्स सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट गोल्स हांचो नो पॉवर्टी ऑर इरेडिकेट पॉवर्टी म्हणटा तो जरी तर काडटले जाल्यार हांगासर आमकां आख्खो रोड मॅप दिल्लो आसा. आमी जरी तर गरीब आसा, देवाचेर पातयेवन रावप पयलें,
आनी जरी तर देवान आमकां दिलां जाल्यार जे कोण गरीब आसात तांकां आमी वयर काडप. हें जरी तर करीत जाल्यार आमच्या देशांत आनी आख्ख्या संवसारांत ही गरिबी पयस जावपाक सोंपें न्हय काय. दुबाव बेरेत हें करपाक आमकां विशाल मन आसूंक गरज. भोव करून जांचे लागीं आसा तांकां जायते फावटी आशा चड जाता, ग्रीड आनीक वाडटा. जांचे लागीं आसा, देवान दिल्लें आसा, दुसऱ्यांक आदार दिवचे बदलेक जायते फावटी आमकां अहंकार चडटा, एरोगंट जाता आमी, दुसऱ्यांचें आमकां पडलेलें ना. भोव करून जे कोण गरीब आसात आमच्या मना प्रमाणे, जांचे कडेन न्हेसप कडेन उणें, जांचें जेवण उणें, वो जांकां दर्जो ना, आमचे प्रमाणे दर्जो ना, तांकां आमी जायते फावटी किकोंत करता. आमचो अहंकार म्हणटा तो वाडटा, एरोगन्स वाडटा. आनी असल्या वेळार ही गरिबी आमी काडून उडोवपाचे बदलेक जायते फावटी ह्या गरिबांकूच आमी काडून उडयता. जशें म्हणटात आमच्या देशांत, गरिबी हटाओ, गरिबी हटाओ म्हणून गरीब को हटाओ अशें जाल्लें आसा. जो कोण गरीब आसा ताका नाच कर. जी हेल्थ सर्विसीस आमच्यो आसा, हेल्थ सर्विसीस म्हणटा ते सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट गोल 3रो जो आसा तातूंत पडटा. हेल्थ सर्विसीस आसा तातूंतूय आमच्या गोंयांत बरो स्कोर आसा, अरावंड 72. झिरो हंगर आसा तो 2रो गोल, तातूंत आमकां 78 आसा. म्हणटच हे 3 पयले सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट गोल्स आसा तातूंत आमचें गोंय परफॉर्मर ऑ फ्रंट लायनर. जाल्यार आयज आमी सगळीं खुशाल जावपाक जाय, आमचे वेली दूख पयस जावपाक जाय, आनी हे खुशालकायेन आमी एकामेकाक वयर काडीत रावपाक जाय. जरी तर देवाचें उतर आयज खरें आमकां लागता आनी खरेंच आमी तें मानून घेवपाक जाय, जाल्यार आमची नदर भोंवतणी मारून पळोवया. गरीब आसात काय तुजे भोंवतणी? जे कोण गरीब आसात तांची गरीबसाण पयस जाल्या काय? जाल्या जाल्यार देवाक आर्गां दी, आनी जावंक ना जाल्यार हाचो जबाबदार तूं. कित्याक इंडेक्स जे आसात ते आमकां सदांच तशें मेळटले, तांचे जायते पॅरामिटर्स म्हणलेले आसात, ताचे प्रमाणे ते मेजतात. तें कितें तें आमकां कडेन खबर ना. आनी सद्याक हें सगळें एक्सप्लेन करीत जाल्यार व्हडलो लॅक्चर जातलो. पूण हे पॅरामिटर्स आसात ताचे प्रमाणे आमचो निती आयोग, नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ ट्रान्सफॉर्मिंग इंडिया हो इंडेक्स काडटलो आनी आमकां घडये फर्स्ट रँक पासून मेळपाक शकता. सद्याक आमी 4थे आहा खूंय गोंयकार. पूण जो रँक मेळ्ळा कागदाचेर तो तितलो गरजेचो न्हू, पूण खरेपणी आमी कशे भाशेन जियेता हें गरजेचें. आनी खरे कशे भाशेन जियोवचें हें आमकां जेजून आयच्या शुभ वर्तमानान सांगलां. भाग्यां जिये. जरी तर आमी भाग्यां जियेलीं जाल्यार हे सगळे सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट गोल्स जे आमकां दिल्ले आसात ते सगळे भरोन येतले, ते आमच्यान मेळून घेवंक जातात. जाल्यार देवाक आर्गां दिवया, आमकां हें देणें फावो केलां देखून. आनी आयच्या दिसाक आमचो निर्णय जावन जण एकलो आमी निर्णय घेवया. जरी तर हांव गरीब म्हणल्यार म्हजे लागीं जेवपाक खावपाक उणें आसा, फावो तें ना, जाल्यार पातयेवन राव, देवाचेर पातयेवन राव, आनी देव आपणाच्या मनशांक जे आमचे पासत धाडटा तें मानून घे. आनी जरी तर तुजे गरीबसाणीन देवान तुका बुजवण दिल्या आनी वेगवेगळी देणी फावो केल्यान, जाल्यार निर्णय घे. तुका जें कितें दिलां तें तुजेंच न्हय, तें दुसऱ्यांक भोव करून जे कोण गरीब आसात तांकां वयर काडूंक. जाल्यार निर्णय घे, जे कोण गरीब आसात तांच्या आदाराक हांव पावतलो, फुकट दितलो. फुकट देवा लागीं घेतला, फुकट दितलो. असले निर्णय आमचे जावन दी. आनी असले निर्णय घेता तेन्ना खरेपणी आमी खुशे मनान गरीब जातले आनी सर्गीचें राज आमचें जातलें. ह्याच सर्गीच्या राजाचे वांगडी कशे ह्या जेवणान आमकां वांटो मेळटा. ह्या जेवणान वांटो घेवन जेजूक आमचे भितर घेवन आमी सगळीं खुशालकायेचो म्हारोग धरुया.
म्हज्या भावा भयणींनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात आनी मोहिमेन आमच्या आनी पवित्र सभेच्या गांवाक सोबे स्फोट मानून घेऊ. बापा तुजी भक्ती करून आमी तुका भोगताव त्या बलिदानाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ही भेटवणी तुका मानो आनी तिचे वरवीं आमचो प्रितीमोग वाडो. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदार आनी सासणांच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय नितीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उद्देशीं देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दलबार तुजी थोर महिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्वर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणांची झोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा खोराक. बाभारताचो गूळ परगोठुया. Gesù meno, Gesù żywot zala, Gesù nowiane dolo. Gesù meno, Gesù żywot zala, Gesù nowiane dolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवस धरून मेल्ल्यात त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे बेटेक आयज हाजीर जालोल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माई सांगाती तिच्या पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदुता, बागयोन जुजे वाज आनी बागयोन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई
पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपदवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. खुशे मनान गरीब ती सुभागी सर्गीचे राज तांचे. हे सर्गीचे राज आमचे करून घेवंक एकामेकाक हात दिवन आमचे मदली आर्थीक गरीबसाण आसा ती खेरीत भाशेन काडून उडोवंक आमचे प्रयत्न जावं दी. हेंच मन धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थना सगळीं बापाक उबारया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आसा आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्यां बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्गाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान वतरेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. संसाराचे पाप काढले आमची काकूट कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढले आमची काकूट कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच रानांत म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमया खातीर मागणे. मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूंत हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन आशेता. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता आनी आख्खीच तुका एकवडटा. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. Kościół
बोल्या आनी नेंटुव्याच्या काळजा जेजूच्या कोर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारके तुला बा काळजा जेजूच्या जातो आमचो मोग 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 कतावेन काळजा अंकवार मरीच्या जातो मोचे कारोण पवित्र काळजा जेजूच्या चुरचुरे आमचे कोर कतावेन काळजा अंकवार मरीच्या विनोद कोर आमचे पासोर पवित्र काळजा जेजूच्या हांव तुजेर पातयेता देव म्हणल्यार मोगूच जो कोण मोगान जियेता तो देवा सोवें आनी देव ताचे सोवें जियेता प्रार्थुया मोगाळ बापा तुवें आमकां वाडलाय तें जेवण खाण आमच्या पिडांक ओकोद ताचे वरवीं सर्व पातकांतली आमकां सोडय आनी तुजे कुशे प्रमाणे चलूंक आमकां घोटाय दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सुरवातेक सांगला तशें आयज रेजिना मुंदी हाय स्कूल आमचे चिकाली गांवांत जें आसा 50 वर्सां भरतात गोल्डन जुबली पॅन्डेमीक आसा कर्फ्यू आसा देखून सेलेब्रेशन जायना पूण खेरीत भाशेन आयज तांचे पासत मीस जातलें सांजेर 7 वाजता सगळे जे कोण स्टुडंट्स आसात एक्स स्टुडंट्स आसात पेरंट्स आसात तांणी हो नोट घेवचो आनी सांजेर 7 वाजता लायव्ह स्ट्रीम मीस तांचे पासत जातलें तातूंत जाता ते भाशेन वांटो घेवया आनी तांचे पासत मागुया आनी हे समोरमणेन कोणाक वांटो घेवपाची खुशी आसा तांणी हे समोरमणेन ऑनलायन आमचो SFX चिकाली चॅनलाचेर तुमी तातूंत वांटो घेवचो सुर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं सूर पदवेदार दिव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून यात जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे